नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. पणजी महापालिकेत रोहित मोन्सेरात नगराध्यक्ष आनी वसंत आक्षिकार उपनगराध्यक्ष म्हणून बिनविरोध वेंचून आयल्यात. 1 एप्रिलसावन जनगणना 2027चो पयलो टप्पो सुरू करपी देशांतल्या पयल्या राज्यां गोंय आसतलें. सावर्डे मतदारसंघातलो प्रस्तावित मिराबाग बंधारो प्रकल्प जावचो ना अशें आश्वासन मुखेलमंत्री दत्त प्रमोद सावंत हांणी थळाव्या मिराबाग प्रकल्पाक विरोध करपी नागरिकांक दिलां. पणजी जिमखाना मेंबर्स लीग किंग्स पंगडान सलग चवथे फावट रमाकांत वेर्णेकर करंडक क्रिकेट सर्त जिखून मडगांव क्रिकेट क्लब लीग सुपर स्टार्स पंगडाक हारयले. आतां पुराय खबरो. पणजे महापालिकेच्या नगरसेवकांनी रोहित मोन्सेराताक नगराध्यक्ष आनी वसंत आक्षिकार हांकां उपनगराध्यक्ष म्हणून बिनविरोध वेंचून काडल्यात. सीसीबींतल्या सगळ्या नव्यान वेंचून आयिल्ल्या नगरसेवकांनी ह्या वेंचणुके उपरांत आयज सोपूत घेवपाची प्रक्रिया जाली. पणजेच्या उदरगती खातीर ह्या फुडें आपूण काम करतलो अशें ह्या वेळार रोहित मोन्सेरात हांणी म्हळां. रोहित मोन्सेरात हांची सेगीत 6व्या फावट महापालिकेचे मेयर म्हणून निवड जाल्या. जाल्यार ह्या फुडें आपूण विधानसभा वेंचणूक लडोवपाक इत्सूक आसा अशें रोहित हांणी जाहीर केलें. पणजे महापालिके खातीर 11 मार्चाक वेंचणूक जाली जाल्यार 13 मार्चाक मतमेजणी जाली. I would like to thank the people of Panjshir. First and foremost, none of this would have been possible without the support that the people in Panjshir have shown us. And I know it's a record, but it's a record that we've done purely in service of the people. It's a lot of work that is yet to be done, and we're hoping to discharge our duties to our best and the fullest. 1 एप्रिलसावन जनगणना 2027चो पयलो टप्पो सुरू करपी देशांतल्या पयल्या राज्यां गोंय आसतलें. ह्या टप्प्या खाला 15 एप्रिल मेरेन स्वगणनाची सुविधा मेळटली. ते उपरांत 16 एप्रिल ते 15 मे मेरेन घरांची वळेरी तयार करपाचें आनी घरांची जनगणना करपाचें काम सुरू जातलें. नवी दिल्लीत पत्रकार परिशदेंत उलयतना भारताचे महानिबंधक आनी जनगणना आयुक्त मृत्युंजय कुमार नारायण हांणी सांगलें की भारताची पयली पुरायपणान डिजिटल जनगणना आसतली. घरोघर सर्वेक्षण सुरू करचे पयलीं लेगीत गोंयच्या रहिवाशांनी सुरक्षीत पोर्टला वरवीं 16 भाशांतल्या खंयच्याय भाशांनी आपली म्हायती ऑनलायन सादर करूं येता. तशेंच मोबायल ॲप्लिकेशनाचो वापर करून जनगणनेचें काम करपी कर्मचारी म्हायती एकठांय करतले. जनगणनेच्या कामा खातीर देशभरात 30 लाखां वयर अधिकारी आनी कर्मचारी नियुक्त करतले. अधिकाऱ्यांनी दिल्या म्हायती प्रमाण जनगणना कायदो 1948 खाला चालीक लायिल्ल्या ह्या प्रक्रियेच्या म्हायतीच्या सुरक्षे खातीर खूब घटमूट उपाय येवजण केल्या. बर्च बाय रोमियो लेन क्लबात सोरो विक्री अबकारी खात्याचो उत्पादन शुल्क परवानो मेळोवपा खातीर भलायकी केंद्राचो बनावट भलायकी दाखलो तयार केल्ल्या प्रकरणात म्हापशें पुलिसांनी क्लबाचे धनीक गौरव लुथरा आनी सौरभ लुथरा हांकां अटक केल्या. फाटल्या शुक्रारा म्हापशें अतिरिक्त जिल्लो आनी सत्र न्यायालयान दोगूय दुबावितांचो अटकपूर्व जामीन अर्ज भायर मारिल्लो. हाका लागून तांच्या अटकेचो मार्ग मेकळो जाल्लो. सोमारा 30 मार्चाक म्हापशें पुलिसांनी दुबावीत लुथरा भावाक अटक करपाची परवानगी न्यायालयात दिली. दनपारां तांकां पुलिसांनी कोलवाळ बंदखणींतल्यान ताब्यांत घातले आनी अटक केली. कांदोळी मुळाव्या भलायकी केंद्र अधिकाऱ्यान म्हापशें पुलिशेंत बनावट एनओसी विशीं कागाळ दाखल केली. सावर्डे मतदारसंघातलो प्रस्तावित मिराबाग बंधारो प्रकल्प जावचो ना अशें आश्वासन मुखेलमंत्री दत्त प्रमोद सावंत हांणी थळाव्या मिराबाग प्रकल्पाक विरोध करपी नागरिकांक दिलां. ह्या आश्वासना उपरांत 49 दीस चलिल्लें आंदोलन आयज आंदोलकारांनी फाटीं घेतलां. आयज दनपारां ह्या प्रकल्पाक विरोध करपी आंदोलनकारांनी मुखेलमंत्र्यांची भेट घेतली. ह्या प्रकल्पाच्या फायलीक टिप्पणी घालून बंद करतलो अशें आश्वासन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान संबंधितांक दिलें. त्यांच्या डेलिगेशनाक जेन्ना आमी सांगला थंय बंधारो जावचो ना तेंच्यांनी मुख्यमंत्र्याचेर विश्वास दवरचो. हांव आयजूय परत एकदा तांकां सांगता थंयसर बंधारो कदापि जावचो ना हे तेंच्यांनी तांकां आश्वस्त करता आनी तेंच्यांनी आपलें आंदोलन जें आहा हें आंदोलन थारोवचें आनी जर थंय बंधारो जालो जाल्यार म्हाजे कडेन परत येवचो एज अ मुख्यमंत्री म्हणून हांव जबाबदारी घेता. मिराबाग बंधारो प्रकल्प पुरायपणान रद्द करप, उदका स्रोत खात्यान खणून काडिल्ले 2 उदकान भरिल्ले खड्डे मूळ स्थितीत हाडप, 4.5 कोटी हॉट मिक्सिंग रस्त्याचें काम पुराय करप, अर्थसंकल्पीय अधिवेशनात विधानसभा भितर निशेध केल्ल्या अटक केल्ल्या 4 निदर्शकां आड केशी फाटीं घेवप अश्यो सगळ्यो मुखेल मागणी मुखेलमंत्र्यान मान्य केल्यात अशी माहिती मिराबाग प्रकल्पाक विरोध करपी आंदोलनकारांनी दिली. सांगे हांगाच्या नूतनीकरण केल्ल्या प्राथमीक भलायकी केंद्र आनी नव्या डायलिसीस विभागाचें उक्तावण मुख्यमंत्री दत्त प्रमोद सावंत हांणी केलें. भलायकी, बायलो आनी भुरगीं उदरगत आनी शार आनी ग्राम नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे, समाज कल्याण, पेयजल आनी दिव्यांग सक्षमीकरण आनी न्हंय येरादारी मंत्री सुभाष फळदेसाय, रिवणाची जिल्लो परिशद वांगडी राजश्री राजेश गांवकार, सांगे नगर परिशदेचे अध्यक्ष संतीक्षा गडकर, जीएसआयडीसी लिमिटेडाचे वेवस्थापकीय संचालक रोहित कदम आनी जीएसआयडीसीचे संचालक दत्ताराम चिमुलकार आनी हेर मानेस्त ह्या वेळार हजर आशिल्ले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. सरकारान गोंय राज्य बाल हक्क संरक्षण आयोगाची पुनर्स्थापना केल्या. शशिकांत पुनाजी हे आयोगाचे अध्यक्ष जाल्यार स्नेहल साळगांवकार, संजीवनी देसाय, शलाका देसाय, एस्टर रॉय तोरीस, सोफिया डिसोजा हे आयोगाचे वांगडी आसात. राज्यात बाल हक्क संरक्षण, भुरग्यांक सुरक्षीत वातावरण आनी बालकल्याणा खातीर आयोग कार्यरत आसून बाल हक्क संरक्षण आनी बाल हक्क कायद्याविशीं समाजात जागृताय करपाचे आनी बाल हक्क कायद्याच्या उल्लंघनाच्या कागाळींची चवकशी आनी कारवाय करपाचो वावर आयोग करता. बाल हक्क संरक्षण कायद्याच्या उल्लंघनाविशीं कसली कागाळ आसल्यार लोकांनी गोंय राज्य बाल हक्क संरक्षण आयोग D7A तळमजलो, सरकारी क्वॉर्टर्स, उजो पलोवपी दळा सामकार, सांतिनेज पणजी ह्या नाम्याचेर संपर्क करचो. ग्राहकांच्या माहितीची सुरक्षितता आनी गोपनीयता सुनिश्चित करपाक देशांतल्यो बँको एक कडक कायदेशीर आनी नियामक चौकटी अंतर्गत काम करतात अशें आज लोकसभेत प्रस्नोत्तराच्या वरावेळार पुरवणी प्रस्नाक जाप दितना केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी म्हळें. भारतीय रिझर्व्ह बँकेन जारी केल्ल्या नो युअर कस्टमर म्हळ्यार KYC प्रणाली आनी मार्गदर्शक तत्वा प्रमाण बँकांक ग्राहकाच्या माहितीची गोपनीयता राखप बंधनकारक आसा अशें तांणी म्हळें. The RBI has issued master directions. रिजर्व बैंक ने ग्राहकों की जानकारी की गोपनीयता और जानकारी साझा करने के बारे में व्यापक दिशा निर्देश जारी किए हैं. बैंकों के लिए आवश्यक है कि वे ग्राहकों की जानकारी को गोपनीय रखें. मुख्य रूप से 5 विभिन्न कानून हैं. इनके अंतर्गत बैंकों और डेटा इकट्ठा करने वाले संस्थाओं को नियमों का पालन करना होगा. इनमें भारतीय स्टेट बैंक अधिनियम, बैंकिंग कंपनी अधिनियम, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक अधिनियम, क्रेडिट इन्फॉर्मेशन कंपनी अधिनियम और सार्वजनिक वित्तीय संस्थान अधिनियम शामिल हैं. And public financial institutions act. IBCन डिसेंबर 2025 म्हळ्यार कंपनीक दिल्ले तेंक्याविशीं उलयतना तांणी सांगलें. As of December 2025, IBC has facilitated resolution of 1,376 companies, enabling creditors to recover 4.11 lakh crores. So that is the record of IBC, and financial creditors have also seen recovery exceeding 34% of their claims. नागरी हवाई येरादारी मंत्री के राममोहन नायडू हांणी म्हायती दिल्या की भारता कडेन एव्हिएशन टर्बायल फ्युअल म्हळ्यार ATFचो फावो तितलो सांठो आसा. आज राज्यसभेत प्रस्नोत्तराच्या वरावेळार पुरवणी प्रस्नाक जाप दितना नायडू हांणी म्हळें की देशा कडेन मुखावेल्या 60 दिसां खातीर कसलीच आडमेळी नासतना पुरवण आसा. आनीक एका पुरवणी प्रस्नाक जाप दितना तांणी म्हळें की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या दूरदृश्टीन फाटल्या 12 वर्सांत भारताच्या हवाई येरादारी क्षेत्रांत उल्लेखनीय विकास जाला. विमानतळ, विमानां वा प्रवासी आसूं सगळें दुप्पट जाला आनी हवाई येरादारी क्षेत्रांत अदीक मनीसबळाची आवश्यकता आसा. मनीसबळ वाडोवपाक सरकार कुशळटाय विकास आनी अभ्यासक्रमांक तेंको दिता अशें तांणी सांगलें. राज्यभर तापमान वाडत आशिल्ल्यान दक्षिण गोंय जिल्लो आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरणान भौशीक सुरक्षेचो म्हत्वाचो सल्लो जारी केला. सगळ्या नागरिकांनी सद्याच्या उश्णताय ल्हारा पासून स्वताची राखण करपा खातीर बेगोबेग जतनाय घेवची अशें आवाहन आसा, जाका लागून उश्णताय आनी थकपाचो त्रास जावचो ना. तान नासली तरी भरपूर उदक पिवन कुडींतली उदकाची पातळी टिकोवपाचो सल्लो दिला. ORS, नाल्लाचें उदक, लस्सी ह्या सारकिले पारंपारीक पेय घेवपाची शिफारस केल्या. जाल्यार सोरो, च्या आनी कॉफी टाळची, कारण ताका लागून कुडीच्या उदकाची पातळी कमी जाता. भायर सरतना हलक्या रंगाचे सुती कपडे घालचे. सत्री, टोपी आनी गॉगल वापरून स्वताची राखण करची. श्रमीक कामां थंड वेळार करची आनी भायर काम करपी कामगारांक मदीं मदीं विसव दिवचो असो खासा सल्लो नियोक्त्यांक दिला. सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हळ्यार भुरग्यांक वा पाळीव जनावरांक केन्नाच पार्क केल्ल्या वाहनांत सोडचें न्हय, कारण तापमान कांय मिनटां भितर जिवाक धोको निर्माण करपी पातळी मेरेन पावूं येता. तुमकां वा तुमच्या भोंवतणच्या कोणाकूय घुंवळ आयल्यार वा अस्वस्थताय दिसल्यार उपकार करून रोखडेच दोतोरा कडेन व्हरचें. सादूर रावचें, हायड्रेटेड रावचें आनी सुरक्षीत रावचें. पणजी जिमखाना मेंबर्स लीग किंग्स पंगडान सलग 4थे फावट रमाकांत वेर्णेकार करंडक क्रिकेट सर्त जिखून मडगांव क्रिकेट क्लब लीग सुपरस्टार्स पंगडाक हारायले. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्या त्या प्रमाण गोंयांत कमाल तापमान 34.2 डिग्री सेल्सियस तर किमान तापमान 24.2 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. पणजी महापालिकेत रोहित मोन्सेरात नगराध्यक्ष आनी वसंत आक्षिकार उपनगराध्यक्ष म्हूण बिनविरोध वेंचून आयल्यात.
1 एप्रिल सावन जनगणना 2027चो पयलो टप्पो सुरू करपी देशांतल्या पयल्या राज्यां गोंय आसा. सावड्डी मतदारसंघातलो प्रस्तावित मिराबाग बंधारो प्रकल्प जावचो ना अशें आश्वासन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिलां. पणजी जिमखाना मेंबर्स लीग किंग्स पंगडान सलग चवथे फावट रमाकांत वर्णेकर करंडक क्रिकेट सर्त जिखली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.